चॅलेंज दिला त्याने एक तरी डॉक्युमेंट गोयच्या सरकाराच्या संदर्भात तो उलयता कितें दिला म्हणून तो किंवा त्याने थंय जर कितें रिपोर्ट त्याची कॉपी हाडून दिवची जाल्यार दुसऱ्या वाटेंतल्यान काँग्रेसीक संवय जाल्या. कारण प्रत्येक वेळाचेर फटींगपणां कशी उलोवप हें जर कोणा कडेन शिकूंक जाय जाल्यार काँग्रेसी कडेन. तेंचे नेते जे आसात राहुल गांधी पसून वयले ते देशा भितर कशें वायट हें वचून भायर सांगतात आनी आमचे गोंयचे नेते जे आसात काँग्रेसचे खास करून आनी बाकी लिडर गोंयांचे बरें उलोवंक जाय तें सोडून नॅगेटीव कशें उलोवप हें उलयतात. म्हणजे हांव मुद्द्याचेर इतलोच येता की गेले 2 दीस हांव पळयता आनी हांवें केन्ना तरी येतकच म्हणजे हांवें तुमचे समोरूय उलोवंक जाय म्हणून आमचे दक्षिण गोंयचे खासदार बाब विर्याटो हांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलें की ते पार्लिमेंटांतल्यान भायर येवन स्टेटमेंट केलो भितर न्ही तो की तांकां खंय कॉन्फिडन्सार कितें तरी सांपडला की एअरपोर्ट कितें तरी आंदोलन बंद करपाचो आसा आनी कितें अशा पद्दतीची अफवा ताणें खंय कॉन्फिडन्सार रिपोर्ट पळयलो. तेच्या पयले दीस हांव आनी आमचे मंत्री मवीन बाब गुदिनो हे आमचे डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंगाक मेळ्ळे. तेच्या पयलीं आमी आमचे मुख्यमंत्री आसले तेन्ना आनी एकदां मेळ्ळे आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केलो कारण दाबोली एअरपोर्टाक टायम लिमीट ना ताका थ्रू आउट द टायम 24/7 ते वर्क करन द प्रायवेट एअरपोर्ट. हांगा डिफेन्स एअरपोर्ट असल्या कारणान हांगा थोडेशे 8:30 ते 12 पर्यंत थोडे रिस्ट्रिक्शन आसता आनी त्यामुळे त्या टायमाचेर फ्लायटी येवपाक थोडो अडचण आसा नंबर 1 आनी दुसरें त्या भागा भितर सरावंडींग भाग नेवी हें आसल्या कारणान ते हायट लेवल वाडोवपाक मेळना आनी त्यामुळे त्या संदर्भातले आमी उलोवपाक आमी डिफेन्स मिनिस्टराक मेळ्ळे आदले दीस आनी ताका आमी रिक्वेस्ट केलो की जमता अशें जाल्यार ती 8:30 ते 12 पर्यंत आमकां जर एक आनी एक वर जर थंय थोडो जर दिवपाक मेळटा सिविलियन एअरपोर्ट वापरपाक जाल्यार बरें जातलें. दॅट इज अ रिक्वेस्ट कारण तें जातलें भितरल्यान की नको. पण त्यामुळे ते झाल्या नंतर दुसरी स्टेटमेंट की कॉन्फिडन्शियल रिपोर्ट नंबर 1 2028 पासून राष्ट्रपतीचें भाशण जाल्यानंतर एक दीस बजेट प्रेजेंटेशन नंतर काँग्रेस म्हणून ती केवळ हंगामा घालपाचें काम करता. तेचो लिडर जो आसा राहुल गांधी तो खूब भुरगेपणां करता आनी प्रत्येक दीस एडजॉर्न जाता लोकसभा थंय काय कोण भितर बसना आनी सहज हें म्हणटकच हांव परत दुसरे दीस वचून डिफेन्स मिनिस्टर म्हळ्यार कितें रिपोर्ट बीन जाय ताका कितें काय म्हणून म्हळ्यार हांव रुलींग पार्टीचो म्हाका जर तो पेपर मेळ्ळो ना जाल्यार ताका खंयच्यान पेपर मेळ्ळो तरी तो प्रूव करचो पयली गोश्ट. सेकंड थींग दाबोली एअरपोर्ट जो आसा मोपा एअरपोर्टाच्या पयलींचें कॅबिनेट डिसिजन आसा मनोहर भाई पर्रीकारानूय तेन्ना सांगिल्लें डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्याय उलयले आमच्या प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें की गोंया भितर दोनूय एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावचे ना दोनूय एअरपोर्ट उरतले आनी हें करता आसतना आज जर पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशा भितर नरेंद्र मोदीचें सरकार आसा तें बंद करपाक ना. हेंच्या टेन्युरान 2014 पर्यंत ह्या देशा भितर केवळ 75 एअरपोर्ट आसले. आज देशा भितर 160 एअरपोर्ट आसात आनी आमचे प्रधानमंत्र्याचें एक स्वप्न आसा बाय 2047 पर्यंत 350 ते 400 एअरपोर्ट देशभरा भितर जावं जाय. सबंद देशा भितर वेगवेगळ्या भागा भितर सिव्हील नेव्हीचे एअरपोर्ट एअरफोर्स हांचे वेगवेगळे एअरपोर्ट आसतले पण जेन्ना एखादें युद्ध जाता त्या वेळाचेर ते बंद म्हळ्यार आमी ऑपरेशन सिंदूर पळयलें त्या वेळाचेर बॉर्डरीचे ज्यो स्टेटी आसात तेंचे सगळे एअरपोर्ट बंद उरलेले आनी त्यामुळे तेन्ना खंय तरी खंयचो रिपोर्ट एखादें जर एअरपोर्ट एखादें जर युद्ध जाता तेन्ना बंद उरता म्हणून तें जर सांगत जाल्यार तो एअरपोर्ट आतांच बंद उरतलो अशा पद्दतीच्यो घोशणा हेंच्यांनी करचे न्ही. खरें म्हणत जाल्यार आमी दक्षिण गोंयच्या लोकांची मजा करतात खर्ता उडयतात काय कितें कारण आमी जरी उत्तर गोंय आसा जाल्यार अजुनूय म्हजोय हें आसा की दोनूय एअरपोर्ट जे आसा ते चालू उरतले हांव ठामपणान सांगपाक सोदतां. आनी त्यामुळे विर्याटोन आनी तेच्या बाकीच्या मंडळीन नाका ती अशी पिशेपणां उलोवची न्हय जेणे करून गोंयच्या संदर्भात ते पॉझिटीव उलयात आनी तुमकां जर कितें खरेंच जर कितें आसलें आसत जाल्यार थंय आमकां तरी सांगात न्ही कोणें कितें पळयलें. हांव ताका चॅलेंज दिला ताणें एक तरी डॉक्युमेंट गोंयच्या सरकाराच्या संदर्भात तो उलयता कितें दिला म्हणून तो किंवा ताणें थंय जर कितें रिपोर्ट त्याची कॉपी हाडून दिवची उगीच अश्यो बदनामीच्यो गोश्टी करच्यो न्ही. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार केंद्रांतलें आसत किंवा गोंयचें आसत हें सदोदीत विकासाक लागून आसा आनी म्हणून आज आमी पळयतात की 2014 नंतर कशा पद्दतीचो विकास जाल्लो आसा म्हणजे प्रत्येक सॅक्टरा भितर विकास म्हणजे पत्रा देवी पासून पळय नाक्या पर्यंत आमी हायवे पळयतात जे तिसरे ब्रीज जेन्ना आमी बांदताले मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसले अटल सेतू जेन्ना बांदताले तेन्ना हेच लोक क्रिटिसायज करताले. जुवारीक ज्या वेळार आमी पळयलें की सेकंड ब्रीज बांदपाक हेंच्यांनी फावंडेशन स्टोन कितले तरी घातले आसतले ते सगळे जर भितरल्यान काडले जाल्यार एक बिल्डींग तयार जातली अशें फावंडेशन स्टोन पूण करपाक शकले ना. पण आज जर आमी पळयलें आसत
जाल्यार 4 लेनींग रोड आसत, फ्लायओव्हर आसतले, सगळ्या भागा भितर ब्रिजां आसतली, एअरपोर्ट आसतले, हॉस्पिटलां आसतली, हो प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा हो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सदोदीत केल्लें आसा.